Let's help Goa ह्या इनिशिएटिवाच्या अंडर आमचो न्यू ड्रायव्ह आयज आमी लॉन्च करता. आयज कितल्याशाच घरांनी लोक कोवीड, थोडे एक्सपायर जाले, थोडे रिकवर जाले, थोड्यांच्या घरान अजून कोवीड आसा. जाल्यार त्या घरांक जे सॅनिटायझेशन करपाक जाय, होम सॅनिटायझेशन जे करपाक जाय ते खुबश्या लोकांक परवडना, खुबश्या लोकांक ते म्हारग पडटा, नाजाल्यार अफोर्डेबल जायना, अफोर्ड जायना. सो त्या लोकांक लागून, त्या गोंयकारांक लागून आमी आमची free home sanitisation and fumigation ही सर्वीस आमी आयज लॉन्च करता. सो जे गोंयकारांक ही सर्वीस जाय, जेंगेर कोवीड पेशंट आसलो, कोवीड पेशंट आसा, रिकवर जाला, जाल्यार तांकां होम सॅनिटायझेशन जर जाय जाल्यार प्लीज तेणी आमचो जो वॉट्सएप नंबर आसा तेजेर तुमचे डिटेल्स धाडपाचे, तुमचें नांव, तुमचो फूल एड्रेस आनी तुमचो कॉन्टॅक्ट नंबर, सो that आमचे भुरगे जेन्ना तुमच्या एरियेन येतले तेन्ना येवन तुमचें घर तुमकां फ्री सॅनिटायझेशन अँड फ्युमिगेशन करून दितले. आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा ते आमच्या कडेन जाता तितली हेल्प आमी तुमकां करपाक फुडें सरतले. आयज ते भुरग्यांक लागून जे फ्रंटलायन वर्कर्स कशे आसा तेंच्या हेल्थाक लागून हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की तेंच्यांनी प्रे करचें, तेंकां ब्लेसिंग्स दिवचे, कित्याक ते आपले लायफ रिस्कान घालून आयज हें काम करता आनी हे फुडें करतले. रेव्होल्युशनरी गोवन सदांच गोंयकारां खातीर रेडी आसतली, काम करपाक रेडी आसतली आनी गोंयकारांक हेल्प करपाक रेडी आसतली. So let's help Goa, let's revolution. देव बरें करूं.